पंडितजी सांगले प्रमाणे ते खंय असो एक योग आसा ह्या श्रावणाक की 1108 आनी तसो बाबा आनी एक योग आसा की ते दिसा 11 तारीख 8वो म्हयनो होय योग आसा आनी त्याच दिसाक आमचें हें शिवलिंग पूजन हें म्हाका दिसता गोंयांत खंयच जाल्लें नासतलें. त्या पंडितजीच्या मार्फत आमकां हें आयोजन हांगा जाता आनी तेजो लाभ खंय असो की एक दिसा ते दिसा जर पूजन करीत जाल्यार वर्सभराची पुण्यायी जी मेळटा ती आमकां ती सगळी वर्सभराची पुण्यायी आमकां त्या एक दिसाच्या पुजनांतल्यान मेळटा. त्या खातीर सगळ्या लोकां कडेन ह्या गांवच्या तशेंच सांगे तालुक्यात तशेंच गोंयाच्या भरच्या लोकां कडेन म्हाजी एक विनंती आसा की ह्या असल्या विधीचो तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो आनी हें पुण्य जें आसा तुमी पदरां पाडून घेवचें. सांगेवासी तशेंच तेजे सरावंडींग पंचायत क्षेत्रांतले लोक आमच्या माध्यमांतून पळयतात की वाडेच्या मंदिरांत ज्या तरेन भव्य पुजन जाता लोकांक कितें अपील आसा? लोकांक एकूच अपील आसा की गणपतीचें देवूळ जें आसा आमचें की एक अशे लोक सगळे म्हणटात की आमच्या देवळांत गणपतीचो प्रसन्न जाता. अशे खुबशे लोक हांगा येयले गणपती कडेन आपलें मागणें मागलें हांगा होम हवन केलें आनी तेज्यो कोणाचे सोयरीकू आनी कितें असलीं कामां जीं आसा हीं जाल्लीं आमच्या दोळ्यांनी आमी हे 2-4 म्हयन्याक पळयल्लीं आसात. आनी पंडितजीक खबर आसा पंडितजी ते सगळे विधी ज्यो आसा ते पंडितजी करता. म्हणून हांव सरावंडींग जे लोक आसा तांकांय विनंती करता तुमी सगळ्यांनी ह्या देवळांत येवचें आनी आपलें स्वताची उदरगत जी आसा ती करून घेवची आनी देवाचो आशिर्वाद तुमी सगळ्यांनी घेवचो अशी म्हाजी सगळ्यां कडेन विनंती आसा. शिवलिंग भगवान शिव के प्रतीक होता है और श्रावण मास में ये पार्थिव शिवलिंग का बहुत ही बड़ा महत्व कहा गया है. अगर जीवन में आप 365 दिन पूजन किए और श्रावण के मास में आप एक दिन एक पार्थिव शिवलिंग को बना के अगर पूजन किए तो वर्षों की जो पुण्य होती है वो एक दिन में मिल जाती है, ऐसा शिव पुराण कहता है. तो हमें जो यहाँ पे इस मंदिर में श्री गणपति मंदिर में 11 तारीख की जो आयोजन है वो इस गांव की कल्याण, इस देश की कल्याण, हमारे राष्ट्र की कल्याण, हमारे सभी बंधु बांधवों की कल्याण के लिए आयोजन किया जा रहा है. और हमारे इस गांव के सभी भक्त इतने उत्साह हैं, इतने खुशी हैं जिसका हम वर्णन ही नहीं कर सकते. क्योंकि हमें लगता है कि इस गोवा में शायद पहली पूजन होगी पार्थिव शिवलिंग की, क्योंकि इस गोवा में इतनी बड़ी पूजन पार्थिव शिवलिंग कभी तक नहीं हुई है. तो आप लोग से आग्रह करेंगे कि इस भव्य आयोजन में आप लोग आएँ और अभिषेक करके पूजन करके अपनी भाग्य की उन्नति करें और भगवान शाम सदा शिव का इस श्रावण मास में ध्यान करें और उनको मनाने का प्रयास करें, क्योंकि श्रावण मास में ही भगवान शिव शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं, क्योंकि वो श्रावण मास में ध्यान में नहीं रहते हैं, वो लोगों के कल्याण के लिए ही रहते हैं. तो आप लोग भी जितने भी हमारे द्वारा सुन रहे हैं तो 11 तारीख को 11 अगस्त को आप यहाँ पे आए और इस भव्य आयोजन का और भव्य करें. थैंक यू. जो पार्थिव शिवलिंग है वो 1108, 1-2 नहीं, एक शिवलिंग की पूजन करने से जन्मों जन्मांतर के पाप खत्म होती है. लेकिन यहाँ पे इस ग्राम में श्री गणपति मंदिर में 11 तारीख रविवार को 1108 पार्थिव शिवलिंग का महाअभिषेक रखा गया है, जिसे आप लोग आकर के इस आयोजन में सम्मिलित होवे और पुण्य का भागी बने और हमारे इस मंदिर का तन मन से सहयोग करें. जय श्री राम. हांव इतलें सांगपाक सोदतां की जेन्ना मंदिर सुरू जालें आनी जेन्ना पंडितजीचो प्रश्न येयलो की आमकां असो एक पंडितजी मेळ्ळो जो काशी सावन येयल्लो आसा. काशी म्हणजे पुण्यभूमी, भगवान म्हणजे विश्वनाथाचें स्थान. थंयच्यान असो एक पंडितजी जो 16 वर्सां गुरुकुलां रावन शिकिल्लो मनीस आमचे देवळान हांगा पुजारी म्हणून येतलो अशें आमकां केन्ना सपना सुद्दां चिंतूना. सो तेजे मार्फत हांगा कथा आनी भुरग्यांचेर बाल संस्कार अशें आनी तेजे मार्फत
लोकांक धर्मा बद्दल खुबशी म्हायती मेळटा आनी गांवांक एक बरी वातावरण निर्माण जालां. तुमचे विचार कितें आसपास? आमचे हांगा एक स्वप्न आसलें की जेन्ना आमी सार्वजनीक गणपती पुजपाक लागले तेन्ना आमचें एक कायम स्वरुपी गणपती मंदिर जावचें हें एक आमचें जवळ 30 वर्सांचें स्वप्न. हें स्वप्न साकार जालें. तें साकार जाता आसतना खूब कार्यकर्त्याचे एका खूब पाठपुरावो आसलो आनी हे वर्साक 2024 आमी मुर्ती स्थापना केली आनी देवळाचें उद्घाटन म्हणटा तशें जालें. आनी अवघे फक्त 4च म्हयने जाल्या देवळाची मुर्ती स्थापना आनी आयज मार्चाच्या 3 तारखेर मुर्ती स्थापना आनी आयज जुलयाची 7 ऑगस्टाची 6 तारीख. पूण हे अवघे थोडे टायमा भितर आमच्या हांगा इतलो सहभाग सगळ्या लोकांचे मदीं इतली भावना निर्माण जाली आनी इतली हांगा एक ओड निर्माण जाली की देवळां येयले शिवाय भायर सरून दिसना. जे भावीक गांवांतल्यान भायर सरता सकाळचे आपले कामां खंय वयता ते सकाळचे देवळां येता देवाक नमस्कार करता आपले मागणे आपले सांगणे देवाक सांगता आनी हांगच्यान भायर सरता. तशेंच प्रत्येक दिसाक रातची आरती जाता त्या आरतीक बीन मुजरत चडशे भक्त हजर आसता. म्हळ्यार एक आमचे गांवांत एक धर्माचें कार्य बरे पद्दतीन चलता हें पळोवन आमकांय खोशी भोगता की खबर नासलें की आमकां हो योग मेळटलो की ना हो सगळ्यांक योग मेळ्ळा. सगळे कामां खातीर चंदन गांवची साथ म्हत्वाची आसा. तितूंत आमी पळयलें की जाणटे नेणटे तशेंच जेंकां कामा खातीर वावर करपाक टायम आसा किंवा आमी म्हणलां की देव धर्म ह्या खातीर सगळ्यांक एक बरोबर घेवन वचपाक पडटा. हें करता आसतना अडचण येना वाडेची गांवांक? वाडेगांव आतां सद्याक असो जाला की सगळो तो गणपतीमय असो जाल्लो आसा गणेशमय जाल्लो आसा आनी हांगा भितर कोणाक आतां सांगपाची गरज ना. आमी आतां फक्त मॅसेज सोडटा कितें करपाचें आसा जाल्यार सगळे धाकटे भुरगे धरून जाणटे पर्यंत सगळे हांगा तेंचे सहभाग आसता आनी खंयचीच पार्टी जावं खंयचेच वेगळे धर्म हें तें तशेंच कांय सोडून सगळे लोक एक भक्ती भावान सगळे हांगा जमतात. आनी अशें ना की कोण येयना असो रावता अशें बी कांय ना की सगळे प्रत्येक मनीस दिसान दीस देवळांत चालू आसता. सो थँक्यू. देव बरें करूं. नमन करता. एक भव्य अशें सुंदर अशें आमचे वाडे गांवांत गणपतीचें मंदिर जाल्लें आसा. मार्चाच्या 3 तारखेक तेजें उक्तावण जाल्लें. तेन्ना सगळ्या गोंयच्या लोकां कडेन एक विनंती आसा आजून जर जे लोक आजुनूय आमगे गणपतीच्या देवळांत दर्शन घेवना किंवा पावना तेन्ना हांव कमिटीच्या वतीन सगळ्या गणेश भक्तांक गोंयच्या लोकां कडेन मागता तेणी आमच्या गांवांत हे आमच्या देवळाचें गणपतीचें दर्शन घेवचें. तशेंच सेक्रेटरीन आमकां सांगलेलें आसा की जो आमगेलो 1108 शिवलिंगाचो रुद्राभिशेक जावपाचो आसा तेन्ना ते कार्यक्रम आमगे 11 तारखेक आसा ह्या आयतारा येवपाच्या. तेन्ना सगळ्या भक्तां कडेन मागता गोंयच्या सगळ्या लोकां कडेन मागता तेणी ह्या कार्यक्रमाक मुर्जत हजर रावचें आनी दर्शन घेवचें. गणपती मंदिराक आसा देवाक दर्शन घेतलें आसतना एक विचार बरो मेळटा भटजीच्या प्रमाणे लोकांक कन्विन्स करता भुरग्यांक आमी पयल्या खुबशे तुमचे वटेन भुरग्यांक किंवा आमी देवळाक मॅसेज आसता तुमकां कशें दिसता? म्हाका सांगायला दिसता की म्हाका गर्व फील जाता की हांव वाडे गांवचें अशें. हें देवूळ जालां आनी आमचें खूब बरें जालां. गणपतीन आमकां खूब खूब दिलां म्हणून आमी हे गांवचे लोक कोण विसरूंक शकना. ट्रेनिंग दिता भटमां आनी आमी बायलो बीन आमी सगळे शिवपुराण सांगता तो आमकां आयकता आनी आमच्या मनां आसा आमी हांगा बसून तें आयज आमी करपा आशिल्लीं करुना आमी 11 तारखेर आमी करतलीं शिवपुराण आनी संस्कृतीक आमकां शिकयता पळय भटमां तें आमी करतलीं आनी आमकां बरें दिसता. नवें मंदिर आसा आनी ज्या तरेन भटजी मेळ्ळा एक बरो उत्साही आसा बरें ज्ञान दिता किंवा विचार बरे आसा ह्या खातीर तुमकां कितें उलोवपाचें आसा? काय उलयना ना आसा जो आमकां भटजी मेळ्ळा तो सामको एकदम बरो आसा खूब ज्ञानी आसा तो. आमी डेली सांजची येतात 8 हांगा बसतात शिवपुराण आयकतात तेजे कडल्यान आनी सगळीं स्तोत्रां आमी शिकलीं हे पंडितजी कडल्यान. संस्कृत म्हणटा तें आमकां केन्ना खबर नाशिल्लें पूण आतां आमकां तेजे कडल्यान संस्कृताची वळख पटली आनीक आतां आमी म्हणपा लागल्यार तें आमकां कांय न्ही अशें दिसता.
सामकी बरी दिसता. आनीक एक आठ जाली म्हणटकीर देवळां वचपाचें आनी तें शिकपाचें आयकोपाचें एक मनां सामकी उमळशीक जाता. आनी थंय अशी धांवोन येता आमी की केन्ना थंय पावतलीं आनी तें आयकतलीं आनी आमी तें शिकोन वयतलीं अशें जालां आमकां. आनी इतली उत्सुकता जाल्या की आमगे एक गणपती देवूळ हांगा स्थापन जालां आनी आमकां सामकें एक सगळेंच मेळ्ळां आमकां अशें आमकां हें जालां. आनी तो आमकां पंडितजी बी मेळ्ळा पळय तो आनी सामको बरो थँक्यू. भविष्य सांगतलो तुजें सगळें म्हणजे तुका चिंतूंक पडना.